मोगाच्या भावन आणि भयणीनो, ह्या वर्त्या दिसा आमी जेजूचें आराधन करूंक ह्या वेदी बोवारी सांगत जमला. आज प्रत्येक तरान इगर्जमाता सांत जुजेची परब आचरण करता. सांत जुजे मरियेचो पती, जेजूचो पोसको बापूय ह्या संवसारांत एक भाग्यवंत कुटुंब ताणें बांदले. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या वर्त्या दिसा आमी आसतना जेजू सांगता हो वेळ करसूंक आमी आमकां तयार करया आनी जेजूचें आराधन करूंक आनी तशेंच ताची कृपा जोडूंक, ताचें आशिर्वाद जोडूंक आमी आमकां तयार करया. हो वेळ आमी जेजूक समर्पया, दिंबी घालया आनी जेजूक आमी आमच्या मदें स्वागत करया. दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर L11 पान संको 161. तू मुजो आसरो, तू मुजो राखणदा, तू मुजो मोगाळीस, तू मुजो देव, तू मुजो आसरो, तू मुजो राखणदा, तू मुजो मोगाळी, तू मुजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोता, सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता. हांगा वासा, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा. तू मुजो सोडबंदा, तू मुजो श्रीकोंदा, तू मुजी घटाय, तू मुजो देव, तू मुजो सोडबंदा, तू मुजो श्रीकोंदा, तू मुजी घटाय, तू मुजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोता, सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता. हांगा वासा, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा सौम्य, हांगा वासा.
वंदा तू मुझी गुपी सुवा तू मुझो दे तू मुझो गोळी तू मुझो बुजवंदा तू मुझी गुपी सुवा तू मुझो दे सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदा सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता हांगा हावासा हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा स्वामी जेजू ह्या उंड्या रुपार ह्या वेळार कोरोस हजर आसा तशें आराधन आमी करया हो वेळ ताच्या ह्या चिरपणांत ताणें पवित्र केला येस जेजूक आमी काळजांतावन नमान करया आमची तकली बगोवन जें कितें आमच्या जिवितांत जेजून केल्लें आसा हें सर्व आमच्या दोळ्या मुखार हाडया सोम्या जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं कोरोस हजर आसाय ह्या दिसा प्रत्येक रितीन हो दीस आमी तुज्या सांगाता आराम केला आसता जशें इगर्ज जुजेची परब आचरण करता सोम्या हेच सांताच्या त्या नितीवंत जिविताद्वारे आमी आमची जिणी बांदून हाडूंक आज प्रत्येक तरान प्रेरण मागता सोम्या हर एक दीस तुवें दिल्लो जावन आसा फाटल्या दिसांनी प्रत्येक तरान केल्या सर्व आशिर्वादां खातीर आमी तुका अर्गां दिता ह्या रातीन तुवें बरो विशय दिलाय बऱ्या भलायकेंत आमकां सर्वांक तुवें सांबाळलाय सोम्या ह्या वेळार आमी तुका काळजांतावन अर्गां दिता तुवें केल्या सर्व उपकारां खातीर आनी तशेंच आमच्या जिवितांत घडल्या सर्व आशिर्वादां खातीर सोम्या जेजू ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमच्या काळजांतावन तुका अर्गां दिता तुजें नांव आमी वाखणटा तुजी किर्ती आमी गाजयता सोम्या थंच जावन आसा देवाचो पूत हे संवसारी मनीस जावन आयिल्लो आमची नीत करूंक न्ही बगार आमची सोडवण करूंक आनी देवाची ती अपारमीत खाकुळत आनी देवाचो मोग आमकां सर्वांक तुवें तुज्या जिविताद्वारे दाखोवन दिलाय सोम्या ह्या वेळार आमी तुका काळजांतावन अर्गां दिता तुजें नांव आमी वाखणटा तुजी स्तुती आमी करता स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा रचणाराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा धन्या देवाची स्तुती
स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, देवा बापाची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा. रायांच्या रायाची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा. रायांच्या रायाची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा. पाराक्लिताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा. कृपेवंताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा. स्तुती करा, ताची स्तुती करा, पवित्रात्म्याची स्तुती करा. धन्या देवाची स्तुती करा, सौम्या जेजूची स्तुती करा. पवित्रात्म्याची स्तुती करा. हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, मोगाच्या भोवनो नी भयणीनो, ह्या आराधनाच्या नियाळाक आमी घेवया देवाचें उतर लुकाचो वंजेल अध्याय 15 ओळ 25 मुखार. हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरा सरशीं पावता आसतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला, तो शाबीत पाटी आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तवळ तसो बापूयच भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा परी तुज्या खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत
तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाड केल्लो, तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताच्या खातीर पुश्टी पाडको मारलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मरण पावलो, तो आतां परत्यान जिवंत जाला. सुकोवन गेल्लो, तो परत्यान फाटीं आयला. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ह्या देवाच्या उतरांत आमी दोगां जाणांक पळयता. एकलो जावन आसा व्हडलो पूत आनी एकलो जावन आसा काकुळटीचो बापूय. आनी हेंच जेजू देवा मदें आनी तशेंच आमच्या मदें आसलेल्या संबंदा विशयांत आमकां सांगता. जायते फावटी आमी मागणें, रोजार आनी तशेंच जायतें दान धर्म करता. आमच्या काळजांत एकच आसा, देवान आमकां बरें सांगाचें, आमी देवा मुखार बरें आसूंक जाय. आनी जेन्ना दुसरीं आमच्याकी वायट केल्लीं बऱ्या जिणेंत जियेता जाल्यार, हे देवा तें फाटीं परतता जाल्यार आनी देव तांकां आशिर्वाद घालता जाल्यार थोडे फावटी आमकां सोंसूंक जायना. असो भाव थंयसर बापाय सांगता काम करता आसतना ताच्या त्या धाकट्या पुतान सगळी आस्त थंयसर होगडांक वता आसतना जायतो राग आनी हगें त्या व्हडल्या भावाक धाकट्या भावाचेर आसलें जावंक बरो. आनी इतलेंच न्हय, एक संतोशी आसलो की तो हांगासर ना आनी सगळें हें म्हजेंच जावन आसा. पूण जेन्ना तो भाव फाटीं येता, ताचें तें आसलो तो राग, मसूर, हगें सगळें परत्यान जिवें जाता. आनी हेच खातीर ते संतोशान वांटेले जावंक तो मुखार वचना बगार रागान घराच्या भायर रावता. आमच्या जिवितांत जायते फावटी असलेच परिस्थिती आयल्या जावंक बरो. दुसऱ्या थंय काकुळट दाखोवंक आमकां अवकाश मेळटा आसतना आमी फाटीं सरल्या. आनी तशेंच आमी आमच्याच जिवितांत सडीत संतोश बगून दुसऱ्यांचें जिवीत बरें जाल्लें पळोवंक जायनासतना आमी रागान पेटल्या जावंक बरो. आमच्या कुटुंबा जिवितांत जावंक बरो अशेलेच धाकटे भाव आसतात, या व्हडले भाव आसतात. हे आमच्या जिवितांत, ह्या इगर्ज मातेंत, ह्या फिरगज कुटुंबांत, ह्या समाजांत असले सन्निवेश आसलेच. पूण कितले फावटी आमी दुसऱ्या विशयांत आमच्या काळजांत राग दवरला. ह्या फरीकपणाची चिंतना कितले फावटी आमी आटयल्यांत. जावंक बरो ह्या देवाच्या उतरांत आमकां केन्नाय वचूंक मेळना व्हडल्या पुतान धाकट्या पुताचेर कितेंय अपराध मांडलो या कितेंय जाल्लें म्हणून. पूण हांगासर अकरेचें कितें आसा तें सगळें ताचें जिवीत आमकां व्हरून वयता. जायतीं वर्सां जावंक बरो हो पूत भायर आसल्यार थंयसर व्हडलो पूत त्या धाकट्या पुता विशयांत सडीत वायट काळजांत दवरनासलो आनी बापाय विशयांतय तो वायट चिंतनासलो. जावं बरो धाकटो पूत घरांतल्यान भायर आसल्यार तो बापाय विशयान चिंततालो. पूण व्हडलो पूत घरांत आसून बापाय सांगाता आसल्यार तो बापाय सांगाता नातलो आपल्या काळजांत तावन. मुगाळ भोवून आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी देवाचें योजन पळोवंक शकना. जायते फावटी आमी चिंतल्या बरी देवान करीचें म्हणून आमी पाती येता आनी तेंच आमी मागता. आमी जेन्ना देवा लागीं मागता इतलेंच मागता, जें कितें हांवें चिंतलां देवा तेंच तुवें म्हाका दिवंक जाय. जें कितें हांवें येवजण घालां तेंच तुवें संपूर्ण एक पावोवंक जाय. आनी अशें आमी मागता आसतना आमी देवातोन मागना बगार देवाक आमी आमचें येवजण तिडसिता. आनी हेंच जावन आसा थोडे फावटी आमचें मागणें. आमी देवा थंय आसल्यार देवाच्या सांगाता आसना बगार दुसऱ्यां थंय आमी पळयता. अशेंच आमच्या जिवितांत जायतो अवकाश देवान आज आमकां दिला. जर आज ही आराधना करता आसतना तुमकां कोणाचोय उडास येता जाल्यार, जावं बरो तुमच्या जिवितांत तुमी कोणाकी बोगसूना जाल्यार, हे कोणा थंय फरीकपणाची चिंतना आसात जाल्यार आनी तशेंच दुसऱ्या विशयांत तुमी वायट चिंतात जाल्यार आज हें सगळें ह्या सक्रामेंता मुखार आमी दवरया. जशें देवान दुसऱ्यांक बक्षिलां तशेंच देवाचें तें बक्षुनेचें काळीज आज देव आमकांय दिवं दी. आमच्या जिवितांत राग, हगे, मुसोर आनी फारीकपणांची चिंतना दवरिनासतना जशें देवा थंय आसले खाकुळट आज आमचे थंय आसूंक आमी प्रत्येक तरान मागया. हर एक वेळ आमकां देवान दिल्लो जावन आसा. जशें व्हडलो पूत देवा सांगता त्या बापा सांगता आसलो, जायतें बरें ताणें
आसल्यार ताच्या काळजांत उपकारी म्हूण नातलें. जशें बापान सगळें ताका दिलें जाल्यार सगळें थंयसर कश्टांत तो नातल्यार सगळें आसल्यार ताचें तें उपकारी म्हूण नातलें. आज आमच्या जिवितांत जावं पुरो देवान जायत्या आशिर्वादांत आमकां भरला, जायते मागणें करूंक आमकां अवकाश दिला आनी तशेंच ह्या कर्गा वेळार आमी हर एका दिसा मागोवंक शकल्या. आज प्रत्येक तरान आमी देवा लागीं मागया. जशें देवान जायत्यांक बक्षिलां तशें आमी दुसऱ्यांक बक्षून ही फरीकपणाची चिंतना आमच्या तावन पयस सरूंक प्रत्येक तरान मागया. ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी गितां द्वारी समर्पीत आसतना हेंच होस्त जेजू आमकांय रक्षण दिवं दी, कित्याक संवसारांत ताणें रक्षण दिलां आनी हेच रितीन आमकांय तो आशिर्वादीत करून दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान आमचें जिवीत जेजूक समर्पया. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित, सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. समर्पिता जेजू मुझे है जीवित, सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर. घे सोमिया घे तूं म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. जिणयेंतल्या घडीतांक एक सुरो हांव जाला, निरासपणांत हांव आसा. तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो, बुजवण म्हज्या आत्म्याचो. जिणयेंतल्या घडीतांक एक सुरो हांव जाला, निरासपणांत हांव आसा. तूंच म्हजो भरवसो दी तूं म्हाका आसरो, बुजवण म्हज्या आत्म्याचो. घे सोमिया घे तूं म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. संसारी कुशाला एक सोमिया हांव भुल्लो, तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सोमिया, काकूत मुझे तूं दाखय. संसारी कुशाला एक सोमिया हांव भुल्लो, तुका विसरून जियेलो. पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सोमिया, काकूत मुझे तूं दाखय. घे सोमिया घे तूं म्हाका, काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका, जिवीत मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका, फुटा मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका, सर्वस मुझे दिता तुका.
अर्पण तुका करता आमचें घोटांव आमचें काळीज तुका भेटयता सर्व आमचें तुका दिता सुम्या हालेलुया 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 सुम्या जेजू ह्या वेळा आमचे गुरसू तुज्या मुखार आमी दवरता विशेष रितीन आमी पिडेस्तां खातीर मागता जी मनशां आस्पत्रेंत वळवळटात आनी कश्टान आसात तांचे खातीर आमी मागता सुम्या तुजेच कृपेन बरी भलायकी तांकां दी आनी तशेंच आपल्या जिवितांत फाटल्यान आनी परतून तांणी बरें जिवीत भलायकेवंत जिवीत जियेशें कर सुम्या मागता सर्व भुरग्यां खातीर कोण भुरगीं एग्जामाक तयारी करनासात आनी तशेंच जीं रिजल्ट राखून आसात सुम्या तांचेर आशिर्वाद घाल आनी ह्या दिसांनी जें कितें तांणी शिकल्यांत तें सगळें तांकां उडास धरून आनी तशेंच आपलें लिसांव बऱ्या तरान करूंक तांकां तूं आदार दी सुम्या आमी मागता म्हणुल्ल्या कुटुंबा खातीर ह्या कुटुंबांत माया मोग सूख संतोष शांती समाधान तूं दी म्हणून प्रत्येक तरान मागता हांव सुम्या ह्या वेळार तुजे आशिर्वाद आमी मागता आसतना हे आशिर्वाद आमचेर आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाचेर समाजाचेर तूं घाल आनी आमी हर एका वेळार तुज्याच आशिर्वादांत बरोवंक आमकां तूं फावो कर आमी सर्व दिमी घालया आनी जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करया मोगाच्या भावन निमणीन तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता आयच्या मेसोचे इरादे अशें जावन आसात जल्मा दिसाक अर्गां दितात प्रमिळा मच्छादो पिलार कानातावन रिसा डिसोजा कुपे पदावतावन हेलेन लेवीस एर्माळतावन बेनिसा डिसोजा आशा मेंडोन्सा उडपी तावन आनी तशेंच प्रमिळा मच्छादोच्या जल्मा दिसाक अर्गां जावन मिसपेटयता रोनाल्ड फर्नांडीस बॅरीन तावन आनी तशेंच अर्गां मिसां दितात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन शोलिन फोटाडो मँगलोर तावन मेघना करकाळ तावन बेनरॉय रेश्मा डिसोजा आनी तशेंच सरिता डिसोजा पनीर तावन कास्किरा त्या खातीर मिसां भेटयतात राफायल डिसोजा मडंतियार तावन जेसिंता मेनेजेस कुवेट तावन जेरोम गोन्साल्वीस गुजरात तावन बऱ्या भलायके खातीर नजीबाल घानीम कुवेट तावन आर्थर मेर्स्करिनास आनी तशेंच बरें काम मेळच्या खातीर मेबल वास बोंदेल तावन आनी तशेंच जॉन ताच्या कास्किरा त्या पासून ते मीस भेटयता सरिल्ले आत्म्या पासून आमी विशेश रितीन मागया देवादीन क्रिस्तीन डिसोजा वालेन्सिया देवादीन सेवरीन आनी फ्रांसीस डिकोस्टा दामास्का टेकिरेम पुलगंद्रींतल्या आत्म्या पासून मीस भेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन क्लिफर्ड ग्रेटा सेलेस्तीन बर्मा वर्तावन देवादीन जोसेफ पायस देवादीन ऑस्टीन डिसोजा ओमझुरू देवादीन सिस्टर ॲलिस पिरेरा कॅलिफोर्निया देवादीन सेलेस्ते मार्ची इटली तावन देवादीन जोस्फिन डायस ऐकाळा किरेम देवादीन ॲग्नेस लोबो कुलशेखर पुलगंद्रींतल्या आत्म्या पासून मेघना कारकाळ तावन देवादीन हेलेन डिसोजा कारकाळा देवादीन एंजलीन डिसोजा विरार देवादीन मेरी सल्डाना वलाचिल पदाव पुलगंद्रींतल्या आत्म्या पासून फियोना फेर्नांडीस बोरेविली देवादीन फेड्रिक विलियम लोबो ओमझुरू
देवादीन पास्किन लोबो देवादीन जोस्पिन रेगो अंधेरी मुंबई तावन हे सर इराद्या खातीर आनी आमच्या इराद्या खातीर आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. आमच्या दैवी गायना बुकाने गीत नंबर A20 पान संको 27. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भर काळजा आमची तुझे थंय उभार तुका हरसून तुका वरून गायता एका स्थळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज प्रत्येक तरान इगस्मता सांजुजेची दाबाची परब आचरण करता आनी ह्या परबेद्वारी आमी सांजुजे विशयांत भोव लक्षिल्ल्यान जाणा जावंक वता. जावंक बरोवन जायतें ताच्या विशयांत बरोवन आसल्यार थोडेंच जें कितें बरयलां तें जायतें जावन आसा. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या करिस्माच्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकून त्या उतराकाल आमची जिणी बांदून हाडून जें कितें देवाचें योजन आमचें तें आसा तें संपूर्ण एक पावोवंक आमी प्रयत्न करया. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान जर तर करण्यांनी चिंतनांनी आनी उतरांनी आमी देवा तावन पयस गेल्या जाल्यार ह्या वेळार आमी देवा तावन बोगसणे जोडया तशेंच ताची काकुळट आमी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो असो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सांडून आमी जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून बेगीन सुद्दां जावंक मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर महिमा देवा कुसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाचला तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता. आमची काकुळट तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर
येतोस तू परमेश्वर. प्रार्थुया. आमची सर मागणी ह्या वेळार देवा मुखार आमी दवरया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या सोडून जेजूची आनी ताच्या मोरयेची मोगान आनी विश्वासीपणान जतनाय करूंक तुवें भाग्यवंत तुजेक विंसलोय. तेच बरी जेजूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय. ताच्या आदारान सोडून जिवीत आमचे सवय वाडत वचूं आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. समोलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. त्यावेळी एके राती सरस्वतीचे उतर नातानाक आयले. वस आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सरस्वत अशें म्हणटा, तुजे दीस बरो न्हू. तूं तुज्या पुर्वज सवें विशय घेतलोय तेन्ना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवटी सांबाळटलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें सिंहासन ते सांबाळटलो. हांव तसो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज्य तुजे मुखार सदांच ते उरयतलो आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतलें. देवाचे उतर हे देवाचे वडपकार. श्लोक. तुजे राजवट ससनाक बालतले. तुजे राजवट ससनाक बालतले. तुजो दृढ मोग सर्वेस्पुरा सदांकाल गितां गायनांनी वाकांतलो. तुजे विश्वासीपण ससनाचे ससनाक परगडतलो. कित्याक दृढ मोग ससनाक बालता तसो तुवें तीर केलाय. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सरकार तुवें घालून दवरल्याय. श्लोक. तुजे राजवट ससनाक बालतले. तुवें वेंचून काडल्याय सवें हांवें करार केला. दाविदान म्हज्या सेवकाक हांवें असो शपथ दिला, तुजे संतत ससनाक स्थापीत करतलो. सदा सर्वत बालता तसलो सिंहासन ताका दितलो. श्लोक. तुजे ससनाक बालतले. तो म्हाका म्हणटलो, तो म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे बचेबेचे कडाप. म्हजे दृढ मोग सदांकाल हांव ताका दाखयतलो. म्हजो सल्लो ताचे सवें ससनाक बालतलो. श्लोक. तुजी राजवट ससनाक बालतले. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, संवसार ताचें दायज करून दितलो म्हूण देवान अब्राहमाक आनी ताचे संततेक भास दिली. पूण देवान ताका ही बसावणी केल्ली अब्राहम न्यायशास्त्राक खाल जालो देखून न्हय, बगार भावार्था उद्देशी ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून. देखूनच भावार्थाचेर होंदोन आसलेली ही बसावणी देवाचे एक धर्मार्थ देणे जायशी केल्ली. अशें अब्राहमाचे संततीक म्हणजे नियमशास्त्राकाल जियेतल्यांक मात्र न्हय, बगार अब्राहमा बरी भावार्थ आसलेल्या हेरांकी आदायाक पड अशी ती बसावणी केल्या. कित्याक अब्राहमस आमा सोमेस्तांचो बाप अशें पवित्र पुस्तकींच बरयल्लें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बाप नेमला वय. मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वांक नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वांक हाडटल्या देवाक ताणें सतमानलो. देखून ही बसावणी नीज जावंक जाय. आपल्या बरोवशाक कसलोसो आदार नातलेल्या वेळारी
देवाची बसावणी ताणें सतमानली देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतली अशें ताका एक फावटी दिल्ल्या उतरा सरी जायत्या जाणांक तो बाप जावंक पावलो ह्या पासत ताचो बोवाडच ताचें नितिवंतपण कसो लेखून आयलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भगी दीस रात ते तुजी वाखणणी करीत आसात. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जाकोब जुजेचो बापूय जुजेची पतीण मरी आनी मरयेतावन जल्मलो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस तरी मरयेक अपकिर्त हाडूंक ताका कुशीनातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सरस्वराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता मरयेक तुजी पतीण म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे थंय गर्भस्तंभ पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली आनी तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जुजेन न्हिदेंतलो उठतस सरस्वराच्या दुतान फरमायले प्रमाणे केलें. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जशें प्रस्तवानांत आमी आयकलें आज जुजेची परब आमी आचरण करता. जुजे विशयांत आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्या बरें ताचें नडतें आनी तशेंच ताचें काळीज एका उतरा द्वारे तो वांजेलिस्त आमकां दाखोवन दिता. आनी तें जावन आसा जुजे एक नितिवंत मनीस जावन आसलो. जोसेफ वॉज ए जस्ट मॅन म्हणटा आनी नितिवंतपण आमचें जिवितान आमी पळयता तें जावन आसा देवाचें लक्षण कित्याक देव जावन आसा नितिवंत आनी तो आपली नीत मोगान आनी काकुळतेंत करता. आयच्या दिसा आमी पळयता प्रत्येक तरान जुजे एका कुटुंबांत तसो पात्र हर एका कुटुंबांत आवय बापाचो पात्र वर्तो जावन आसा आनी जायते फावटी आवयक सडीत ह्या स्त्रियांक सडीत मान गौरव एका कुटुंबांत मेळटा कित्याक ती त्या भुरग्यांक व्हड करतात जल्म दितात आनी अशें आसता थोडे फावटी बापायक आमी विसरल्ले आसा. आनी ह्या वेळार कुटुंबांत एका आवय बापायचो पात्र भोव गरजेचो आनी जर तर तांतली एकली ना जाल्यार भोव कश्टाचें जाता. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी जुजे विशयांत नियाळ करूंक वता आसतना जुजेक देवान विंचलो तें कुटुंब रक्षण करूंक तें कुटुंब मुखार व्हरूंक आनी तशेंच त्या कुटुंबाक जाय आसलें गरजेचें उदक करून दिवंक. आनी ह्या वेळार आमी पळयता मरयेक जावं पुरो एक फावटी त्या आंजबुडव्यान इस्बी हाडली आनी तें मुखामुखी ती उलोवंक लागली. अशें जुजेच्या जिवितांत देवाचें निर्मणें आसलें आनी जायते फावटी जावं पुरो जुजेक ही आंजबुडव्यान स्वप्नांत दिश्टी पडोवन जायतें सांगिल्लें आसा. पूण हांगासर एक गरजेचें सांगत जावन आसा कितलेंय कश्ट जाल्यार स्वप्नांत देव दिश्टी पडल्यार जुजे तें पातयेलो आनी तशेंच देवाच्या उतराकाल आपली जिणी ताणें बांदून हाडली. ह्या कश्टा वेळार तो त्या कुटुंबां सांगाता रावलो आनी तशेंच
जेजूक एक पुस्को बापूय जावन ह्या संवसारांत ताचें जिवीत 30 वर्सांचें त्या कुटुंबा जिवितांत ताका ताणें वागयलें व्हड केलें आनी तशेंच हर एका रितींत सांबाळलें आनी आज प्रत्येक तरान जुजेची ही परब आचरण करता आसतना आमी मागया हर एका बापाय बसोत त्या कुटुंबा खातीर वावुरतल्यां बसोत जीं कुटुंबांत जावन परगांवांत आसात आनी तशेंच जायत्या कश्टान आसा जावं बरें ह्या खरगा वेळार जायत्यांचे बापूय गांवाक येवंक सकूंक नात आनी तांचे जिवितांत कश्टांत तीं त्या कुटुंबाक रक्षण करतात कुटुंबा खातीर तीं जोडतात आनी हांचे पासून ती आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आनी तशेंच सांजुजेची कृपा आमचेर आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाचेरय आमी प्रत्येक तरान मागया आमी सर्व उबी रावया आनी आमचो बोवार्थ आमी देवा थंय उसारया सतमंता देवाक सर पदवीदारा बापा सर्गाने प्रितमेच्या रचणारा आनी येजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावर गिरमेन संभवलो हांव कामरीत हांव जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कस सुचले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेनांतलो परतून जिवन जालो सरकार सोडलो सर पदवीदारा देवाच्या उजव्या बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतालो सतमंता पवित्र आत्म्याक कतोलीक पवित्र सुबे भक्तांचो एकतार पातकांचें भुगसणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन बेटवणेचें गीत आमच्या दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर D20 546 संतोष बरितायच्या वर्त्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तूं करिये बापा स्वीकार तूं करिये बापा उंडो गोवासो वायंदा कासो फळ भावटीसो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा बदल रत्ता मासन क्रिस्ताच्या म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा दे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाखरी महिमेक आमच्या नाक्या पयसुबेच्या लाभास विस्परून जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत आमकां मरयेक जल्मल्लो त्या तुज्या पुताची भाग्यवंत जुजेन विश्वासीपणान सेवा केली मनान तुजो उडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपोवन दिता आनी ती आमच्या भक्तीची आनी विश्वासी सेवेची कोणा जावं म्हूण नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी ससनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आनी आपल्या पुनर्जन्मपणांत जिखलें आमा सुमेसान जिवीत ससनाचें आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा करूस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावं ते आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस मरून सुसवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो
तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपले सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. त्याच परी जेवण आसतना काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपले सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्याने सस्ने कराराचें रगत, पातकांचें बगसोने मेलच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणा सोने पुनर्जन्म म्हणून स्वामी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमकां सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराके पृथ्वीचेर विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगीन बापा, पिटर पॉल सोल्डान आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्म म्हणून सबरो सोदरो मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीचे काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेसाची दया कर म्हणून मागता. आमकां मरिये देवाच्या माये संगाती, सांजचो तुजो पती, भगेन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मनवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससांच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर्घ घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवन, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशे नत्रेक तेरांत आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सर आकांतांतले वाटय. कितें आरज वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांच काल तुमचे सुवाय आसूं. तुमचे सगळें आसूं. माय मगो सोगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुम्या तुवें आमचे धर्मीचे म्हाका फावना, तुमच्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. कुंभारचें गीत आमच्या दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर E10 5 52 पेज नंबर 52. जेजू तुझ्या जेवणा
संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत जिविताचे खाण तूं आत्म्याचे पोशण तूं आत्मो आमचो भरताय दैवी जिवन तुझे कान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां तुझे कान सदां दी आमकां दैवी जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या ये वेगी ये आमच्या बिडारा राव सदांच आमच्या काळजांत उतरेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू सगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येता परस हजार साय म्हणपाक येता हांव सर्व वस्तूं प्रास हांव सर्वस्तून प्रास तुजो चड मोग करता सगळं मग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता तुझ्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी गांव पयस सक्रमेंतान घेवंक आसा तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आमच्या काळजान तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातये न्हू तुझ्या काळजान आसाय म्हणपाक ये हांव तुका विंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन केदेंगस हांवें जेजू तुजें हांव कितें सावें वेगळासर जावंक म्हाका सोडी नाका जावं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा कनवळ्या बापा बगेन सुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयलाय आनी जिविताच्या उंड्यान पसून घट केलाय आनी तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी बगेन सुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासीपणी सांबाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन कोरोना पिडे वरवीं कस्ततल्या पासून मागया सर्व पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्व रस्त्यांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनच ना कर पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिशें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांच्या खातीर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां देवाचे वडकार ये बागे वोंता सुजे देव मायेच्या पती सर्गीच्या सोबीत फुला पदवेदार शारती जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका जुजे बापा पावतू म्हाका मोगाळ पुता सवे हांव परमरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.